अमायरा जोगदन अनावरे ही चली रत्नागिरीच्यान 4 म्हयने फाटीं आपल्या आवय आनी भयणी बरोबर उसगांवां आपल्या आजये कडेन रावपाक आयिल्ली. नवे कसयल्ले तिस्क उसगांवां एका बिगर गोंयकार जोडप्यान आपल्याक भुरगें ना म्हण शेजाराक रावपी 4 वर्सांच्या माणकुल्या चलयेचें अपहरण करून तिचो बळी दिवपी असो धक्कादायक प्रकार उजवाडाक आयला. आनी सगळ्यांत क्रूर म्हळ्यार आनी भयानक गजाल म्हळ्यार ह्या दुबावीत जोडप्यान त्या माणकुल्याची कूड घरांतच पुरिल्ली. ह्या घडणुकेन पुराय गोंय भिवून गेलां. अशा प्रकाराच्यो घडणुको गोंयांतय घडपाक लागल्या हो सगळ्यांत भयानक प्रकार आसा. ह्या घडणुकेन पुलिसांनी मूळ कर्नाटकाच्या ह्या जोडप्याक अटक केल्या. पप्पू अल्लाट आनी पुजा अल्लाट अशें ह्या जोडप्याची नांवां आसात. ह्यो अंधश्रद्धेक कोणीच म्हणटा ते खत पाणी घालपाचें ना आनी कोणीच म्हणटा ते करपाक जायना अश्यो कांयच घडना. हो एक अंधश्रद्धेचो प्रकार म्हणटा तुमी. अशें आतां ते हांगा तरी जेन्ना हांव जेन्ना आतां येदोळच्यान आसा तेन्ना सगळें लोकांचें म्हणणें हेंच की ब्लॅक मॅजीक अंधश्रद्धेक लागून हें अशें घडलां आसतलें अशें बी ते लोक म्हणटा. पूण हे गोश्ट बरोबर न्ही. लोकांनी विचार करपाक जाय अशा गोश्टींक फाटो दिवं कितें अशा लोकांच्या भुरग्यांचो नायनाट करणं बरोबर न्ही. पण कित्याक लागून तेंच्यांनी अशें केलां आसतलें? तांकां कितें प्रॉब्लम आशिल्लो कळटा ना? ते ल्हान 5 वर्सांचे भुरगे ना. तेंच्यांनी ब्लॅक मॅजीक करपा फाटलें कारण ती जे मारला पळय ती कितें तरी म्हणटा की आपलो बरो तेंप बरेच वर्सां जालीं तांकां सुख शांती ना कितें तरी कितें भुरगीं ना असो कितें तरी एक सूर आयकूंक येता लोकां कडल्यान आनी त्या हितूनसूनच ही गोश्ट घडल्या अशें बी आतां खंय तरी दुसऱ्याचो बळी दिवप मागीर आपलें बरें जातलें अशी गोश्ट केन्नाच जायना. कितें दुसऱ्याचो बळी दिवन आपलें सूख समाधान बरें जातलें ही गोश्ट केन्नाच जावची ना आनी केन्नाच ती लोकांनी मानून घेवचें आनी करचें न्ही दुसऱ्याक हें करी सारकें त्रास सारकें. थँक्यू.